Novengi trotzungaya, Pormeswara kwakana, Chekanchek pritumi voir, Devaksod gitandaya, बाबाचे बुधाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मगर बाबडीनो हे पवित्र तीन पाव ते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. Kalsundan durdurtelian boksone diucak tuka bapan narla somya kakutkor tu patyang kapong kailay Krista kakutkor Krista kakutkor आमचे खातीर विनंती करच्या तू देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकुतकोर सोम्या काकुतकोर. सरपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों प्रार्थुया. सरपदवेदार आनी सासणाच्या देवा स्वर्ग आनी संवसार तूं चलयताय तुजे पोरजेची प्रार्थना दयेन आयकून घे आनी आमच्या काळात तुजी शांती आमकां फावो कर हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. सामुएलाच्या पयल्या पुस्तकावेलें वाचप. दाविदाक सावलुशी हाडटोच ताणें सावलूक म्हळें ह्या फिलिस्तिकाराक लागून कोणेच आंग काडचें न्हय. तुजो सेवक ह्या फिलिस्तिकारा कडेन लढाय करूंक वेतलो. पूण सावलून दाविदाक जबाब दिलो त्या फिलिस्तारा कडेन लढाय करूंक तुज्यान जावचें ना. तूं वचून एक भुरगो आनी तो भुरग्यापणांत थावन एक झुजारी. पूण दाविदान म्हळें शिवाच्या आनी वाशेलाच्या चोपत्यांतलो जाणें म्हाका वाटायला तो सर्वेस्कोर ह्या फिलिस्तिकाराच्या हातांतलो म्हाका वाटायतलो. तेन्ना सावलून दाविदाक म्हळें वच आनी सर्वेस्कोर तुजे सवें आसूं. ताणें आपल्या हाताक एक नाणो घेतलो आनी नदयेचे देगेले बरे सुडसुडीत 5 फाटोत घेवन ते आपले गवळ्याचे पोतयेंत घाले आनी आपल्या हातान गोफीन धरून तो त्या फिलिस्तिकारा कडेन लढाय करूंक गेलो. तेच परी फिलिस्तिकार दाविदाशी येत रावलो. ताचे फुडें एक ढाल धरपी चलतालो. दाविदाक देखतोच फिलिस्तिकारान ताची बेपरवा केली कित्याक तो एक तरणाटो आसलो मुसूर कुडीचो आनी सोबीत रुपाचो. फिलिस्तिकारान दाविदाक म्हळें एक दांडो घेवन म्हजेशी येवंक हांव एक सुणेशें दिसलें तुका कितें. आनी आपल्या देवांगुळो मारून फिलिस्तिकारान दाविदाचे शिराक घालो आनी मागीर दाविदाक म्हळें हें म्हजेशी आनी तुजें मांस करून तें हांव वाऱ्या वेल्या सुकण्यांक आनी मैदाना वेल्या जनावरांक खावंक दितलो. तेन्ना दाविदान त्या फिलिस्तिकाराक म्हळें तूं म्हजेशी तलवार भारो आनी बान घेवन आयलाय पूण हांव तुजेशी तलवारांच्या सर्वेस्पराच्या नांवान आयलां. इस्रायेलाच्या फौजांचो देव तो. तुवें ताका अपमान केला. आयज सर्वेस्पर तुका म्हज्या हातान कोत्तलो आनी हांव तुजो जीव काडटलो आनी तुजी गोमटी कातरून आजूच तुजें मोडें सगळ्या फिलिस्तिकारांची मोडी वाऱ्या वेल्या सुकण्यांक आनी जमनी वेल्या जनावरांक दितलो.
आनी हे भाशेन इस्रायलान एक देव आसा म्हूण सगळे पृथ्वीक गमून येतले आनी सर्वेस्पर तलवारीन ना म्हूण भाल्यान जैत दिना म्हूण ह्या एकटवतल्या सगळ्या लोकांक गमतले कित्याक सर्वेस्पर झुजाचो दोनी आनी तो तुमकां आमच्या हातान घालतलो. तेन्ना तो फिलिस्तिकार दाविदाचेर लढाय करूंक मातसो फुडें सरलो. तेन्ना दाविदान फिलिस्तिकाराच्या फौज आसली थंय त्या फिलिस्तिकाराक फुडो केलो. मागीर पोतयेन हात घालून एक फातर काडलो आनी तो आपले गोफीन घालून मारलो. तो सारको फिलिस्तिकाराचे तकलेर बसलो आनी ताच्या कपेलार रोमलो. फिलिस्तिकार जमनीर आपटलो. हे परी गोफीन आनी फातर घेवन दाविदान फिलिस्तिकाराचेर जैत व्हेलें आनी ताका जमनीर शेवटून मारलो. दाविदाच्या हातान एक तलवार पुरयान नासली. तेन्ना दाविदान धांवून गेलो आनी फिलिस्तिकाराचेर उबो रावलो आनी ताचेच पोतयेंतली तलवार भायर काडून ताणें ताचो जीव काडलो आनी ताची तकलीच कातरून उडयली. आपलो फुडारी मेलोलो पळोवन सगळे फिलिस्तिकार पळोवन गेले. देवाचें उतर हे साबा सर्वेस्पर म्हजें खडप हांव ताका वाकाणटां. आनी एक पावट सर्वेस्पर म्हजें खडप हांव ताका वाकाणटां. सर्वेस्पर म्हजें खडप हांव ताका वाकाणटां. तो म्हज्या हात झुजाक तयार करता, म्हजी बोटां लढायेक कायतीं करता. साबा सर्वेस्पर म्हजें खडप हांव ताका वाकाणटां. तो म्हजो मोग म्हजें कोट, म्हजो किल्लो म्हजो तारो, दाल म्हजो शेरोण म्हजें. राष्ट्रांत तो म्हजी आदील खोदता. साबा सर्वेस्पर म्हजें खडप हांव ताका वाकाणटां. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. जेजू स्वर्गा राजाच्या शुभ वर्तमान परगोडटालो आनी सगळ्या जिन्साचो पिडारो बरो करतालो. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मार्क प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. एक दीस जेजू नव्यान एका देवस्थानाक भितर सरलो. आतां कार जालो एक मनीस थंय आसलो. जेजूचेर गुन्यांव घालचे पासत शेनवारा दिसा तो त्या मनशाक बरो करीत काय म्हूण ते ताका पळोवन आसले. आतां कार जाल्ल्याक ताणें म्हळें मोदेकाक येवन उबो राव. मागीर तांकां विचारलें शेनवारा दिसा बरें करूं येता की वायट, जीव वाचोवं येता तो काडूं येता. पूण ते अवेस रावले. तेन्ना रागान तांचे नदर भोंवडावन ताच्या काळजाच्या कुर्डेपणा विशीं खोंती बरीत जावन ताणें त्या मनशाक म्हळें तुजो हात सोड. आनी तो सोडलो आनी ताचो हात आदले भाशेन सारको जालो. तरी फारिसे भायर गेले आनी कशे भाशेन ताका ना करचो ते विशीं हेरोडीच्या पक्षाच्या मनशां बराबर रोखडोच ताचेर घुडमेल करूंक लागले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी पळयता पयल्या वाचपान देवाचे पदवेन कितें जाता तें. देवाचे पदवेन दावीद एक सादो तरणाटो एक गोफीन आनी फातर घेवन फिलिस्तिकाराचेर लढायेन जैतिवंत जाता. देवाच्यान सगळें करूंक जाता. देवाचे पदवेन सगळ्यां वयर जैत आमकां मेळटा. देखून आमचे परिस्थितीन आमी देवाक आमकां जैतिवंत करून हाडूंक आमी विस्वासान देवाक मागणें करीत रावुया. आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयता हार जाल्लो मनीस तो जेजू मुखार येता आनी जेजू ताका बरो करता. हें बरेंपण पळोवनूय
फारिसेव काळजाच्या कुर्डेपणान आसतात आनी जेजूक नाच करूंक प्रयत्न करतात. आमी आमचे काळजाचें कुर्डेपण पयस करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणानो उंडो बेठयता रितुमीन दिला मुनशा बावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो सासना सासनां सासना सासनां सासना सासनां देवाक सोय सोय सासना सासनां सासना सासनां सासना सासनां देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान नाक सोरो बेठयता नाकवालेन दिला मुनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासना सासनां सासना सासनां सासना सासनां देवाक सोय सोय सासना सासनां सासना सासनां सासना सासनां देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सटोतपेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे कोवीद सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा जितले फावटी आमी हे बळयेचो उगडास धरून समारंभ करता तितले फावटी आमचे सोडवणीचो वावर तूं चलयताय. देखून ह्या पवित्र गुटान फावो ते परी वांटो घेवंक आमकां निर्मी म्हूण मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पोद्वेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वथाय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशां कुळ तुवें रचली, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुजे सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. पृथ्वीर तुका वाकाणटा तारोन मेळलेली तुजी पोरसां. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिन वाजता तुज्या सांता भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगा ती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 Talbaranzo solves por tu, Sorgani संसार bodliat tuja bovan, un sorgi tuka soy soy, solves pora
Pace navi etata soi un sorgi tu soi tu soi Baba खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इनेली पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच पोरी जेवण जातूच ताणें खावस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची खावस नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकाचे बक्षणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारवतले हें म्हज्या उगडासाक खोराक Mawartaco gut porgotunya Somia Jesu Tuje moron Ami somorom tau Tuje punor Simon pon Ami porgotau तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओतरेकताव तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओतरेकताव बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवकेल्या आम्हा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सगळेच पोरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलो दे तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा ऑसवर्ल्ड आमच्या गवणी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो वरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणींची काकूट कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे पोर सोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आंकवाद मारये देवाचे मायेर सांगाती भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगाता भाग्यवन दोन दुता आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेसू वरवीं त्याच जेसू सांगाता त्याच जेसू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतवेदार बापा सोर बोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोन दीन घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळमेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सगळेच पोरा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्ताय आमकां दी सोयेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी गोरवां शानूत रेखता तूं आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटची पोतवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक
सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सवेच्या भावार्थाचेर दिसकाल आनी तुजे खुशेपद म्हणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवंक बेताव. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबे घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांव केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. जिविताचे उदकाबू पियोंक येवचे तानेल्या रू. जिविताचो उंडो आबू खावंक येवचे भुकेल्या रू. आमचो वोत्मो तानेला तुका पियोंक आशेता. आमचो वोत्मो भुकेला तुका खावंक आवडेता. सोड पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा, तुजो मोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेली बरी जावं आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओदमी कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सोम्या जेजू क्रिस्ता, निमाण्या जेवणाच्या वेळार तुवें म्हणलें बापा, जशें आमी एक तशें ती सगळीं एक जावं. क्रिस्तांवपणाच्या एकवटाची गरज आमी समजूंक ना आनी हे एकवटा खातीर वावरूंक ना. देखून आमी तुजें बक्षणें मागता. सगळ्या क्रिस्तांवां मदें आमी संवाद आनी समजिकाये वरवीं ही जेजूची खोशी घडोवन हाडूंक आयज आमी मागणें कोत्ता. सगळ्या क्रिस्तांवां मदें एकवट हाडूंक तूं आमकां वाट दाखय. आमच्या मनांत एकवटा विरोध आसलेली सगळी वांकडी चिंतना आनी भावना पयस कर. सोम्या, तुजे नोदरेन आमी सगळीं ये. आमच्या वेगवेगळ्या इगोर्जांनी तुजो मोग ह्या संवसारांत ओळखूंक
आनी पारखूंक आमकां शिकय. शांतीन, पावार्थान आनी मोगान तुजें चडशें आमकां हाड. तूं सो देवा बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें आमकां एकेच सर्गीच्या उर्णान दादोशी केल्या. तर एका काळजाची आनी एका मनाची आमी जावच्याक आमची मनां आनी काळजां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भर. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सर्वोद्विता देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. कालके रातींतली फांट्या पोरी तूं मारये उदेताय, मारये उदेताय. आख्खे पृथ्वीचेर सुर्या बोरी तूं राणये पोरसुलताय, राणये पोरसुलताय. मोगाल भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचे कोरकोर बेसांव वतो. आमेन.